क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो तुमकां सुमेस्तां कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आमी ह्या यूट्यूब चॅनला मुखांतर प्रत्येक जावन कार्मेलितांच्या आध्यात्मीक जिन्य विशयांत सडीत विवर सडीत नियाळ दिवंक आशेतां. आनी आयच्या दिसा आमी समरमतां सद्या काळाचो चवथो आयतार आमकां आसा वांजेल आमच्या नियाळाक मातेवाचो वांजेल 5वो अध्याय वोळ 3 तावन 12 म्हणसर. आनी हो वांजेल बोवूस अपुरबायेचो कित्याक ह्या वांजेला मुखांतर आमकां कळोन येता जेजूची ती बुन्यादीक शिकवण म्हण सांगल्यार 8 बागी. ह्या 8 बागींचेर सगळें जेजूचें जिवीत आनी तशेंच ताणें ह्या संवसारांत खर्च केल्ली ती जिणी आटापूण आसा. कित्याक ह्या 8 बागी मुखांतर आमकां सुमेस्तांक जेजू दिवंक आशेता. ह्या संवसारांत आमी आसता आसतना आमी ह्या संवसाराक चिडकोन रावनासतना कशें देवाच्या राजाच्या वाटेक आमी समकोन वचें गे म्हणून. हे 8 बागी आमकां दितात सर्व तरांचे संतोशाची एक बरी खबर. कित्याक 8 बागी म्हणटा आसतना आमी ते 8 बागी वाचचे तर आज आमकां आयकोंक मेळटा जेजू सांगता आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली बागी सर्गींचे रास तांचे. मगर बाबीनो दुर्बळकाय बरी म्हणची न्हय. आमच्या जिवितांत आमकां गरज आसलें सगळें आसोंक जाय पूण दुर्बळकाय म्हूण सांगल्यार कितें आत्मीक दुर्बळकाय. एक ग्रेस्त मनीस जाल्यार देवाचेर पातयेनी दवरून तो जियेता तर तो आत्म्यांत दुर्बळ म्हूण सांगल्यार आमी देवाचेर हुंदोन जियोवचें. जें कितें आमचे लागीं आसा तें सगळें देवातावन आमकां आयलां आनी तें देवा खातीर आमी उपयोग करूंक जाय. आमच्या जिवितांत जर तर देवान दिल्ली ग्रेस्तकाय ती म्हजीच म्हूण चिंतून लुकाच्या वांजेलांत आसलो तो ग्रेस्त मनीस आनी तशेंच लुकाच्या वांजेलांत आसलो तो ग्रेस्त मनीस आनी लाजरस ह्या 2 व्यक्तींचेर आमी नियाळ केलो तर आमकां कळोन येता की ह्या संवसारांत देवान दिवची ती ग्रेस्तकाय ती म्हजे खातीर न्ही बगार हेरां खातीर. पूण आमच्या जिणयेंत आमी आत्मीक रितीन दुर्बळी जावंक जाय आनी ही दुर्बळकाय म्हूण सांगल्यार आमी देवाचेर हुंदोन देवाचेर संतोश पावचें. दुसरो विशय रुदान करतात ती कितली बागी देव तांकां बुजयतलो. ह्या संवसारांत आमकां हर एका घडये बेजाराय आसा खंत आसा आमचे थंय दुखां वळटात. कित्याक जर तर आमी एका कुटुंबाचेर नदर घाली तर थंयसर कुटुंबांत जायत्यो संदिग्ध संगती आसतात. बेजाराय आसा खंत आसा थोडे कडेन खाम आसना भलायकी बरी आसना कुटुंबांत झगडें आस्ती खातीर आनी तशेंच नांवा खातीर आनी तशेंच जायत्या कारणांक लागून आमी जाणाव थंयसर दूख बेजाराय आसा. पूण जर तर ही दूख बेजाराय आमी देवाचेर उडयली तर देवाच्या हातांत आमी अर्पिल्ली तर देवस आमकां बुजयता म्हणल्यार कांय दुबाव ना. कित्याक आमची हुंदोवणी आमी देवाचेर दवरूंक जाय मनशाचेर न्हय. कित्याक दूख येता आमच्या कुटुंबांत आमी जियोन आसता आसतना आमकां लुकसाण करून आमकां बेश्टावन आमच्या जिणयेचेर नाका जाल्लो बदनाम मांडून आमचें नांव पाड केल्ले मस्त मनीस आसतात. आमचे शेजारे आसतात आमच्या कुटुंबांत आसतात समाजांत आसतात. पूण हें दूख आमी सोसूंक आमच्यानच जायना. कित्याक जर तर आमी रुदान करता आमी बागी. कित्याक जर तर हें रुदानेचें ती कोडसाण आमी देवाक दिली तर तसो आमकां बुजयतलो. जेजू मुखार सांगता सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातले तांचें दायज. आतां सादी बळी म्हूण सांगल्यार आमचे थंय ती प्रायड आसना म्हणल्यार हंकार आसना. केदळा हंकार ना गे आमी साद्या बळ्या जिणयेंत जियेत आनी सादी बळी म्हणटा आसतना आमचे लागीं कितेंय आसा कितेंय ना पूण साद्या बोळ्यापणांत आमी जियेल्या तर आमी हर एका मनशा लागीं संबंद दवरूंक शकता. हर एका घडये हर एका संदर्भाचेर हर एका वातावरणांत आमकां सुडाळ तरान जियोंक सुलभ जाता आनी तेंच जावन आसा साद्या आनी बोळेपणाचे ते आस्त आनी बदीक.
बागी ते देवाची कुशी करूंक बुकेतात आनी तान येतात ती कितली बागी ती धादोशी जातेली. देवाची कुशी करची म्हूण सांगल्यार आमकां पोरण्या तस्तामेंतान मोइशेन 10 उपादेश दिल्यार ते पाळूंक जाय. आनी तशेंच जेजून सांगली ती उतरां भोव अपुरबायेची. तुमी एकामेकाचो मोग करा, हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी. आनी तशेंच ह्या 8 बागी जाल्या उपरांत जेजू हाचे विशयांत जायते विशय इत्यर्थ करून नियाळ करून लोकां लागीं उलयता. थोड्यो संगती जेजून सांगिल्ल्यो, तुमी मागणी करता आसतना तुमच्याच काळजाच्या गुंडायंत, तुमच्या काळजाच्या कुडांत वचून मागणी करा. बोक्सिया, दुसऱ्यांचेर बदनाम मांडी नाकात. दुसऱ्यांचेर तुमी बदनाम मांडून तांचें जिवीत पाड करनाकात. कित्याक जेजू आमकां सांगता, आमी जर तर देवाची खुशी पाळटा, देवाची खुशी आमकां सगळ्या पवित्र पुस्तकांत खात्री जाल्या. पवित्र पुस्तकांत देवाच्या खुशेची वळख जाता आनी थंयसर आमकां दादोसकाय मेळटली. दया दाखयतात तें कितली बागी तांकां दया मेळटली. दया दाखोवची म्हूण सांगल्यार कितें? दया आमी हेरांत दया दाखोवची म्हूण सांगल्यार कितें? आमी हेरांच्या जिणयेक पावचें, हेरांच्या जिणयेंत उजवाड हाडचो, हेरांच्या जिणयेंत काळोख दुजपटावचो. दयाळाई म्हूण सांगल्यार मोवाळाई, मोग, बोगसाणेचो स्पिरीट. केदळाय आमी दयाळ जावन हेरांतय आमी जियोंक शकतावंगी. त्या दळा आमकां देवूच ताची दया दाखयता. देवान कितें सांगलां? आमी आमच्या बापा मागण्यांत म्हणटा, आमची पातकां आमकां बक्षी, कित्याक आमी हेरांक बक्षिल्ले बरी. म्हणटच ती दयाळाय. बोगसाणें म्हणटा आसतना आमी हेरांक कीळ करचें न्ही, आमी बोगसाण्यांत दाखयता देवाचें त्राण आमच्या काळजांत आसलें. कशें देवान दयाळायन आमकां बक्षिलांगी, तशेंच तीच दयाळाय आमी हेरांक दाखोवंक जाय. समाधान हाडूंक वाव उरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. देवान सृश्टी रचत आसतना थंयसर काळोख आसलो, वादळ आसलें आनी देवाचो स्पिरीट त्या वादळाचेर त्या कठीण संदर्भाचेर भोंवन आसलो आनी देवाच्या स्पिरितान सगळें रचलें. म्हणटच देवाचो स्पिरीट आमकां शांत समाधानाचें वातावरण दिवंक फावता. जेजू जिवन जाल्लोच ताणें उतरां उलयिल्लीं समाधानाची. शांती तुमकां जेजून म्हणलें शालोम. म्हणटच शांत समाधान हाडची मनशां कितली बागी, कित्याक देवाचींच भुरगीं. देवा तें शांत समाधान आसा. देवाक कोणाय कडेन कॉम्पिटिशन करचें म्हणून ना. तशेंच जर तर आमी देवातान शिकता शांत समाधानाचें लिसांव, तशें म्हणटच आमी देवाचीं भुरगीं जातलीं. निती पासत दगदणी भोगतात ती कितली बागी, सर्गेचें राज तांचें. निती पासत आमी दगदणी भोगूंकूच जाय, कित्याक निती खातीर आमी झुजचें, निती खातीर आमी वावुरचें जावन आसा आमचें कर्तव्य. आनी नीत म्हूण सांगल्यार आमी हर एका मनशाक एकाच रितीन पळोवचें. जेजू आनी देवान आमचे थंय दिश्ट गेल्ले परी. आमी जर तर सूख आदारता ती सूख आमी वळखूंक जाय. न्याय नितीन आमी चल्ल्यार देवाचें राज आमचें जातलें, कित्याक देवाच्या राजांत आसतली न्याय आनी नीत. थंयसर कितेंच चड उणें जावंक साध्य ना. म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी भोगूंक आनी सर तरांची गडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले बागी. ह्या संवसारांत हजारां गटल्यान मिशनरी आसात, देवाची बरी खबर प्रगट करतात, पूण तें तितलें सुलाबायेचें जायना. तांकां कश्टांचें जिवीत आसा. थंयसर तांचे विरोध वेतात, तांकां दग दितात, तांकां जायते नाका जाल्लें उलयतात. पूण जेजू कितें सांगता, तुमचें इनाम आनी एका संवसारांत वर्तें जातलें. हे 8 बागी जेजू वचोन दोंगराचेर बसलो आनी आपल्या शिसांक ताणें आपयलें आनी ह्या 8 बागी विशयांत सडीत विवर ताणें दिलो. मगाळ बाबेरणो, आयच्या आयतारा आमी नियाळ करया जेजून दिल्ल्या ह्या 8 बागींचेर. हो जावन आसा सारांश, हो जावन आसा
हो जावन आसा मेंदू जेजूच्या शिकवणेचो, आनी ह्या शिकवणे मुखांतर आमचें जिवीत बरें जातलें, आमच्या जिवितांत उजवाड आमकां मेळटलो, आमच्या जिवितांत खंडीत जावन शांत समाधान आमकां फावो जातलें. आमेन.